चौधरी आम देव बरें करूं म्हणटा. झेडपी मेंबर बाय मिरसेना वास ते आमचे पासत जायते वावरता. आमची केलोसी पंचायती पासत हो हें काम घेतलां तें वॉर्ड नंबर 6 बाब सांतान मेंबराच्या वॉर्डांतलें हो दुसरो प्रोजेक्ट जावन आसा. पयलो प्रोजेक्ट वॉर्ड नंबर 2 केलोसी पंचायत हो कलवट बांदून काडलो एज अ झेडपीचेर. हो आतां दुसरो. आनी तिसरें काम म्हणल्यार वॉर्ड नंबर 4 गवळीवाडो तो एक एक्झिस्टींग रोड जावन आसा. तो आतां टेर रोड परतून ताका आमी बरें सुरक्षीत करपाक बाय मिरसेन वाजान फुडाकार घेतलो आसा. ते आमकां जायते वावरता. तसोच आमचो एमएलए बाब ताचे सांगात आसा. तोय ताचे तोय आमकां कसल्या कामाक ना म्हणना. आमी ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात. आनी सगळे हांगा हाजीर जालेला ताणें आपलो क्रॉस आसा हिंगा ताणें सुरक्षीत करपाक जात ही हाची दुर्दशा जाल्ली आसा. तांकां वचपाक येवपाक हळशीक दिसता. ताका लागून तें पेवर्स घालपाचें आदार केलो आसा. ताका आमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी 15 फायनान्साचेर काम घेतलेलें. आयज इनॉग्रेशन केलां. आमी आयज कुरपावाडो केलोसी ह्या वाड्यान आसा आनी हें काम आयज पेवर्साचें आतां घेतलेलें आहा. जायते पयलीं घेयलें मातशें 15 फायनान्सा लागून मातशें डिले जालें. आनी हांव आयज हांगा सगल्या सरावंडिंगाक लोक जायतो लोक रावता. रोड हांगा भितर येवपाक जायना म्हणून ते पेवर्स घेवपाक पडले. फुरीसूय आसा. पुरसाचे ती मागणें करता सगळें हें करता. तेजे सरावंडिंगाक मातशें क्लीन जावं दी म्हणून त्या पेवर्साचें काम घेतलेलें आसा. सगल्यांनी तेजो बेनिफीट घेवचो. आनी तेच भशेन हांगा काम करता आसतना जायते प्रॉब्लम्स येतली कित्याक तेंचे लागीं घरां आसा. सो तेणी मातशें सांबाळून घेवचें कित्याक काम जावसर मातशें काम बरे भशेन जालें जाल्यार तेंकांच तें फायद्याक पडटलें. आनी हांव मागता सगल्यांनी हेजो भरपूर फायदो काडचो. कितलो टायम लागतलो मॅडम हें जावपाक? 2 वीक अशें जातले कामाचे आनी 10 लॅक्स एस्टिमेट जाल्लो आसा. आनी कितें मॅडम रस्ते बी आनीकूय आसा. एक केळशी पंचायतीन हांवें आनी 2 रोड म्हजे जाल्ले आसा. नेक्स्ट विकान म्हणल्यार ते हांव स्टार्ट करतलें. आनीकूय जायतीं कामां हांवें घायलोलीं आहा. करपाचीं आसा जायतीं पूण फंडाक लागून मातशें हें जाता डिले जाता. आनी हांव जाता ते भशेन मागीर 100% हें करपाक ट्राय करता. खातीर हांव आमच्या आमदाराक बाब आंतोन वाजाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हो आमचो फुरीस आसा. आतां आमी आमी हो फुरीस ताणें आमकां बांदून दिलो. तो जेन्ना तो झेडपी एमएलए जावचो पयलो आनी तेज्या आशिर्वादान आमचो बाब एमएलए जालो. उपरांत एमएलए जावन ताणें आमकां जायतो आदार केलो. मागीर बाय आमचे मिरसेन झेडपी उबे रावले. हे सगल्या लोकांक ताका वोट मारून निवडून हाडलें. ताजे वतीन हांव सगल्या आमच्या ह्या वोटराक काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. आनी तशेंच आमी ते झेडपी जातूच ताजे लागीं मागलें एक काम करूं तेणें आमकां रोखडेंच करून दिलें.